हणजूणच्या बर्च बाय रोमियो लॅन क्लबात अग्निकांड जाल्या उपरांत प्रशासनान हेर क्लबाची चौकशी सुरू केल्या। पूण हे खेपे सरकारी अधिकाऱ्यांनी पार्सेकाराच्या जमनींतले हॉटेल सील केल्ल्यान पार्सेकाराचें हॉटेल सील केलें अशी वावडी सगळे कडेन पाताळ्ळ्या। अर्थातच लक्ष्मीकांत पार्सेकारान वावडेचेर जाप दिल्या। गरजेचे परवाने ना अशें म्हणत प्रशासकीय अधिकाऱ्यांनी हरमलचे हॉटेल सील केलें। हें हॉटेल पार्सेकाराचें अशी कुजबूज सुरू जाली। पत्रकारांनी लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक गाठून स्पश्टीकरणय मागलें। पार्सेकारान तें हॉटेल आपलें न्हू अशें सांगलेंच, पूण कशी मार्मीक उतरांनी जाप दिली पार्सेकर सराच्याच तोंडांतल्यान आयकात। विषय असो आला की पार्सेकर सरांच्या खंय तरी हॉटेलाक खंय तरी सील मारला, काय विषय? म्हाका मातसोसो दुबाव आणि वासय आसलोच। काल आमचो हसरो आमदार खंय तरी उलयल्लो, म्हाका एक हें धाडला कोणी तरी व्हिडिओ, की तो उजो लागलो तो खंयचो क्लब? नाव बुर्ज क्लब, तसलो क्लब आपल्याकडे सुद्धा आसा, आपल्याकडे आहा। आनी हांसून पत्रकारांक सांगी, म्हणजे म्हटलें कितें तरी हेका कोणाचें तरी हें तकलेन आसा विशय। म्हजें हॉटेल हांव हॉटेलां चलयना, हांव स्कुलां कॉलेजीस बीन असले चलयता। एक म्हजी ही आसा मल्टीपर्पज कोऑपरेटीव सोसायटी आसा, 5 कडेन ब्रँचीस आसा। हांवें 1-2 प्रॉपर्टीज लिजार दिल्ली आसा कोणाक तरी, 10 वर्सांचो लीज, 15 वर्सांचो लीज असो। जेका लिजार दिल्ली आसा ताणें आपल्यो जे लिगल गोश्टी आसात त्यो पूर्ण करून ताजें चलोवप। ताणें जर बेकायदेशीर चलयले जाल्यार जबाबदार तो। हांव जमीन ओनर म्हणून ताणें म्हाका भाडें दिवप ठरवलें, आनी ताणें आजनेरी कितें केली जाल्यार तो जबाबदार। त्यामुळे म्हज्या नांवा वयलें खंयचें हॉटेल, खंयचेय जर असो विशय जर येता आसत जाल्यार हांव खंयचेच हॉटेल चलयना। हा, पण हांवें दिल्ल्या म्हज्या प्रॉपर्टींत हॉटेल चलता आसत, त्यामुळे कितें केल्लें आसत ताणें जो करणारो आसा ताणें भोगचें, ताणें उत्तर दिवचें। हांव तातूंत काडी मात्र म्हाका हें ना। तूं तें बंद केलें, सील केलें किंवा कितें असल्यो गोश्टी आयकता हांव, पूण म्हाका तें पडलेलें ना। हांव जमनीचो मालक म्हणून हांव ती जबाबदारी घेवचो।